काणकोण हांगच्या नामनेच्या बीच शॅक ऑपरेटरा कडल्यान 5.25 लाख मोलाचे ड्रग्स जप्त केला। दर्या देगेवयल्या पट्ट्याचेर सक्रिय आशिल्लो तो एक म्हत्वाचो विक्रेतो अशें पुलिसांनी सांगलां। तो दर एकी 2 शॅक आनी एक नायट क्लब चलयता। हे घडणुकेची फुडली चवकशी चालू आसा। राज्यांत गुन्यांवांनी वाड जायत आसा। जायते कडेन ड्रग्स प्रकरणां उक्ताडार येवत आसात। गोंय हे गुन्यांवांचे हब जावपाक लागला वय। जायते कडेन गुन्यांव फाटे कारवाय करतना दिश्टी पडटात, पूण परिस्थिती मात सुदारना। कायदो आनी सुवेवस्था खर जावप ही आता काळाची गरज जावन रावल्या। पूण केन्ना सगळे प्रश्न जाग्यार पडटले? गोंय केन्ना गुन्यांव मुक्त जातलें? काय लोकांक हेंच पळोवपाक मेळटलें? वेळच सांगतलो। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार। ताळगावातल्या एका घरातल्यान 50,000 रुपया रोख आणि 6.23 लाख रुपया मोलाचे 49 ग्राम वजनाच्या भांगराच्यो वस्ती घेऊन फरार जाल्ल्याचो आरोप आशिल्ल्या 21 वर्सां पिरायेच्या चलयेक अटक केल्या। चोरी केल्ले रोख रक्कम आणि भांगराचे अलंकार ताब्यात घेतला। राज्यात चोरयांच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा। कायदो आनी सुवेवस्थेचेर परत प्रश्नचिन्ह उप्रासपाक लागल्यात। दिसा ढवळ्या तशेंच नामनेच्या घरांनी चोरयो जावपाचें प्रमाण वाडला। गोंयकारांच्या मनात भिरांत पातळल्या। हे सगळे थांबोवपा खातीर खर पावलां उबारपाची काळाची गरज जावन आसा। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नायक। ठाणे पंचायत वाठारांतल्या हिरवे खुर्द 70 हांगच्या पार्वती सावंताच्या खोपीक अचकीत उजो लागलो। या उज्यात तांचे पुराय लुकसाण जालें। सुमार 3 लाखाचे लुकसाण जाला असो अदमास आसा। मेळिल्ले माहिती प्रमाण पार्वती सावंत आपले 2 पूत महादेव सावंत आणि रामनाथ सावंत हांचे वांगडा रावताली। तांचे घर पोन्ने आशिल्ल्यान मुखार नवे घर बांदपाचे काम चालू आशिल्ले। देखून तात्पुरत्या राबित्या खातीर घराच्या फाटल्यान ही खोप बांदिल्ली। घरातल्या गरजेच्यो सगळ्यो वस्तू ह्या कुडीत दवरताले, पूण ह्या उज्यांत तांचे सामान लासून गोबोर जालें। आमच्या घराचे फुडल्यान काम चालू आसलें आनी फाटल्यान आमी रावपाक खोप काडलेली। ते सगळे सामान आमी थंय शिफ्ट केल्ले। ते आमचे सगळे ते आई पाणी व्हरपाक गेले फाटल्यान आमकां जाय म्हणून पिवपाक। फक्त जाल्यार सगळी खोप आमची जवळी। मग त्यांचा आवाज येता म्हणून हांव घरा कडल्यान धांवून येयलो। पळयताले थंय व्हडलो तेंचो फाटसून सबंद उजो पेटलेलो आसलो। आमी बेगी येता तितले आमच्या प्रयत्नान आमी थंय उजो पालोवपाचो प्रयत्न केलो, पूण तो उजो आमकां येना। मागीर आमी फायर ब्रिगेडीक आपयले। फायर ब्रिगेड येवन तेंच्यांनी मातसो तो उजो हे केलो, पालयलो तितले, आनी आमी सगळे तेंचे मागीर सामान सगळे भायर शिफ्ट केले। आणि बरे कितें कपडे बी तेंचे फ्रीज कपडे तेंचे चडशे सामान चडान चड सामान तेंचे जळयले आसा। आमच्या सगळे सामान आसले, भुरग्यांचे कपडे आसले, शाळेचे ड्रेस, बुकां तेजी, फ्रीज आमचो आसलो, सगळे चडटे लायटी सामान हांगान दवरले नवे। ते जळान सगळे जाले। जवळ 3 लाख मेर आमचें लुकसाण जाल्लेलें आसा। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।
केंद्रीय अर्थसंकल्पाची एके वटेन भाजपा सरकार येवकार दीत तोखणाय करता जाल्यार दुसरे वटेन ह्या अर्थसंकल्पांतल्यान गोंयकारांक भाजपा सरकार कशें फटयता हाचेर टिका विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी केला. गोंयकारांक फायदो कितें अशें म्हणत अर्थसंकल्पाचो आराखडो काँग्रेस फुडाऱ्यांनी मांडलो. पळयात. मिडियाच्या मार्फतांतल्यान हे सरकार गोंयकारांक फटोवपाचो प्रयत्न करता. काल जे बजेट जाले ते ह्या डबल इंजिन सरकाराची झिरो डिलिव्हरी फॉर गोवा हे दिसून येता. बीजेपी सदांच उलयता की आमचे डबल इंजिनाचे सरकार, पूण जेन्ना गोंय येता तेन्ना तांची डबल बिट्रेयल आणि झिरो रिझल्ट आमच्या मुखार येता. आता 11 जानेवारी 2026 16 फायनान्स कमिशनाच्या चेअरमॅनाक मुख्यमंत्र्यांनी एक निवेदन दिले. हो स्वतः मुख्यमंत्री चेअरमॅनाक मेळिल्लो आणि निवेदन दिले आणि त्या निवेदनात ताणे 4000 कोटी रुपया गोंया लागून मागिल्ले. आणि ते 4000 कोटी रुपया ताणे कितें मागिल्ले ते आमी मातशे इन डिटेल तातून या. आता जे युनियन बजेट जे झाले ते हे 4000 कोटी रुपये जे मागिल्ले तातूंतले झिरो मेळ्ळे गोंयांक. 0 rupees Goa has got in the union budget where Chief Minister Pramod Sawant had asked for grants. हिमालयन आणि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्साक जो मेळटा तो गोंय राज्यान ताणे मागिल्ले आणि जस्टिफिकेशन कितें दिल्लें की कोस्टल vulnerability, climate change risk, western Ghat ecological sensitivity, CRZ restrictions, national tourism burden हे घालून स्टेट गव्हर्नमेंटान डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान 90-10 जो रेशिओ असा तो 60-40 करचो म्हणून मागिल्ले. टुरिझम स्टेट जो असा तातून या सरकारान 700 करोड रुपये मागिल्ले फॉर टुरिझम लिंक्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर सच एज थीम पार्क्स, अलाइड फॅसिलिटीज आणि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. कित्याक टुरिझमाच्या माध्यमांतल्यान लाखांनी लोक ताचेर डिपेंड आसात. केंद्र सरकारान कितें दिलें? झिरो, नो फंड एलोकेशन. गोंय राज्यान तातून स्पेशल असिस्टन्स फॉर गोवा म्हणून 3600 करोड रुपया मागिल्ले. आता या 3600 करोड रुपयान फायनल आउटकम कितें? 1049 रुपया आमकां मेळ्ळ्या फॉर 5 years, which is barely 210 crores per annum. मोस्ट करप गोंय विकले 100 दिसांनी रिजनल प्लॅन हाडटा, 100 थोड्या एकट्यान 100 दिसांनी कसिनो काडटा. 100 दीस सोड 14 वर्सां जाली. कसिनो आतां ऐकला पळय ती नवी कसिनो येता म्हणटा ते आमी डॉक्युमेंट्स थोडे मागल्या. पयले आसले व्हडले 2 क्रेनी उबे आसले, ते एंकर सोडटा ते 150 टनाचे. कसिनो काडपाचे सोड. सो हे सरकार म्हाका दिसता जे लोकांक एव्हरी इलेक्शन फोटोन कितलो ते पूण फोटयतलो मनशाक. मायनिंगाचे उदाहरण घे. एव्हरी चवथ आयली की तो म्हणटा दिवाळीक चालू करता, दिवाळी आयली म्हणटा तो क्रिसमसाक चालू करता, क्रिसमस जाले म्हणटा तो न्यू इयराक चालू, अशें करत करत 14 वर्सां जाली. जे हे अर्थसंकल्प जे पळय जाला तातून गोंयांक कितें बेनिफीट मेळ्ळा हे पयलीं लोकां मुखार येवपाक जाय. तुमचे कडेन रिक्वेस्ट लोकां मेरेन पावया. हे इम्पॉर्टंट लोकां मेरेन पावया मरे. लोकांक कशें फटयता ते. पूण तुमी हे लोकां कडेन व्हरतले, लोकांक सांगतले आमी पावयतात, तुमी पावयतले. तुजी मिडियम जाल्यार लोकां कडेन पावोवपाची म्हणून तुजे मरे आयल्या. बीजेपी करप्ट म्हणून सगळे लोक उलयतात. सगळे करप्शन चल्ला मोठ्या प्रमाणात, सगळ्या स्तराचेर करप्शन चल्ला. ह्या बीजेपीक काँग्रेस ऑप्शन म्हणून लोकांनी कसो विश्वास दवरप? काँग्रेस दिल्ली बरे 11 सिटां तुम्ही राईट ऑफ करून उडयल्ले मरे थोड्या लोकांनी. सो ह्या फावट लोकांनी विश्वास दाखयला न्ही. विश्वास लोकांक तुमचेर कसो भाशेन बजेटाचेर कितें प्रश्न ना तुजे? बजेट आर यू हॅपी दॅट 5500 करोड गोंयांक मेळ्ळे आणि प्रमोद सावंतान सांगले 4000 करोड मेळटले. ते ताका विचारा हे 4000 करोड खंय गेले? ना व्हेरी इम्पॉर्टंट. एव्हरी इयर बजेट जाता आणि ते बजेट जे गोंयचे इंडस्ट्रियलिस्ट आसतात तांकां आवडटा, पूण जे ओपोजिशन जे असतात ते सदांच तेजेर आरोप करतात. सो एक्झॅक्टली जाता कितें? हातून आरोप करपाचो प्रश्न. आय थिंक म्हाका दिसता हांवें फॅक्ट्स तुमच्या मुखार दवरले. 11 जानेवारी 2026 गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान एक मेमोरंडम दिलो
wherein he asked for 4,000 crores. ते 4,000 crores खंय खंय ताका जाय हाजे ताणें बायफर्केशन दिलें. हे हांवें तुमच्या मुखार हाडलां की ताणें जो डिमांड केल्लो पळय कांयच जावना सक्सेसफूल. आतां हांवें पळयलां थोडे सम forums have taken place after the budget. Some people were sitting in some conference and said this is good budget. But they have to answer where the state government had asked for industrial corridor. ताचेर 0 rupees मेळ्ळा. So how you expect industry to grow? गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुझैब शेख. भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी केंद्रीय अर्थसंकल्पाक येवकार दिलो. ह्या अर्थसंकल्पाचो गोंयकारांक म्हत्वाचो फायदो जातलो आनी वाड आनी उदरगत घडोवन हाडपी मुखेल लोककेंद्रीत उपक्रमांचेर भर दिवपी हो अर्थसंकल्प आशिल्ल्याची तोखणाय तांणी ह्या वेळार केली. इंडियन बजेट 26-27 हे माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणाखाल आनी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन संसदेत दवरलो ताचे स्वागत करतनाच हांव ही संधी घेवन पंतप्रधान नरेंद्र मोदीची हांच्यान तांचे टिमीचे कौतुक करता, अभिनंदनय करता की विकसीत भारताचे स्वप्न जे आसा 2047 हाका एक दिशा दिवपा खातीर हो अर्थसंकल्प आसा. निर्मला सीतारामनजीन सलग 9व्या वेळा हो अर्थसंकल्प पार्लिमेंटान भितर दवरून एक विक्रम केल्लो आसा. रविदास जयंती आनी मान पौर्णिमेच्या दिसा हो दिल्लो अर्थसंकल्प हो एक ईज ऑफ बिझनेस आनी त्या बरोबर देशाक एका विश्वगुरू करपाचे दृश्टींतल्यान म्हत्वाचो आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की ह्या वेळाचेर अर्थसंकल्पात अनेक गजाली ज्यो केल्ल्यो आसा त्यो देशा खातीर बळकटी निर्माण करपाक इकॉनॉमिक्सान भितर एक बाजूच तयार करपाक जाय आशिल्ली आनी त्या खातीर आमी हे अर्थसंकल्पाचे स्वागत करतनाच आमी ताचेर एक ढोबळपणे फाटल्या 2014 पासून आतापर्यंत जो अर्थसंकल्प दिसनाचे जे कितें केल्लें आसा ताचेर एक आमी मुद्दाम ज्या वेळाचेर 2 लाख 2.5 लाख पर्यंत सामान्य टॅक्साचे हे आशिल्ले ब्रॅकेट ते सामान्य टॅक्साचे ब्रॅकेट आशिल्ले ते 12 लाख पर्यंत पावले आनी 12 लाख पर्यंत करपा खातीर ह्या सरकारान ह्या रकम भितर अर्थसंकल्पात भितर तरतूद केली आनी ताचो फायदो जवळजवळ दोगांयची इकोबायलीक 24 लाख आनी बाकीचे 75,000 म्हणजे व्यवस्थितपणे जर मांडलो जाल्यार ताचो फायदो. ह्या वेळाचेर एक रोड मॅप विकसीत भारता खातीर दवरतना अनेक गजाली पुटअप केल्ली आसा आनी त्या खातीर नवीन प्रत्येक बजेट जे नॉर्मली कशें आसता बजेट हें नॉर्मली राष्ट्रा खातीर आसता आनी तातूंतल्यान तुमकां पीक करपाचें आसता ज्यो ज्यो गजाली तांच्यांनी त्या त्या क्षेत्रांत दवरिल्ले आसा. उदाहरण गोंय जर कुठं आमी विचारलें जाल्यार गोंय स्पेसिफीक जर म्हणत जाल्यार तातूंत भितर इतले सुद्दां दित्या नाल्ला खातीर आनी काजू खातीर जो अर्थसंकल्पात तरतूद केल्ली आसा आनी मागणी आसा ती खरें म्हटल्यार खूब गरजेची. गोंयांत अशें एकूय घर आसचें ना ज्या घरान आपूण एक माड रोयता त्या माड रोवप 1 किंवा 2 माड आसप कोणाचे 5-7 माड अशें आसतात त्या बरोबर व्यवस्थीत सगळे बरोबर नाल्लाची माडाची बाटां आसतात. काजू बरोबर कितें आसा हो काजूचो आमचो गोंय म्हणल्यार काजू म्हणटात काजू आनी हें आतां हळू अर्थसंकल्पान त्या खातीर ते जमनीची मॅपिंग कशी करप एआयचे ब्रँडिंग करून आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स यूज करून त्या जाग्यार भितर काजू कसो म्हणटा फाटलो माड जो आसा तो आसा ताका नवे चड माड रिप्लेस कशें करप त्यामुळे त्या खातीर शेतकऱ्यांक आपलो प्रॉडक्ट आसा तो वाडोवंक मेळटलो आनी तातूंत भितर हातूंत नाल्ला खातीर कोकोनट कोको कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत आसतले किंवा तातूंत भितर ग्रामीण अर्थसंकल्पांत भितर म्हणजे ज्या गांवांत भितर म्हणजे वाठारांतलो प्रत्येक जाण जो हातूंत तो गेलो ताका कशी वाट मेळटली हातूंत भितर रेडींग आसा. ब्लू रेव्होल्युशनान भितर आमचो सी बेल्ट खूब व्हडलो आसा कोस्टल बेल्ट त्या हातूंत भितर सुद्दां तसो म्हळ्यार भारताक तसो खूब व्हडलो लागिल्लो आसा पण अनेक राज्यांत ताचो फायदो जाता गोंयांत भितर जातलो आनी त्या खातीर टुरिझम सेक्टराचे आनी म्हणजे नुस्तें सुद्दां एक प्रकारचें मार्केटिंगान भितर सुद्दां एक फूड आयटमा भितर आमी ताचो यूज करतात आनी त्या खातीर हें सगळें करतना रोजगाराची नवी संद्यो एक वटेच्यान टुरिझमाच्या हातून हें करतना त्या वटेच्यान ब्लू रेव्होल्युशना भितर सरोवरां निर्माण करप त्या खातीर तांचे खातीर नवे शेल्टर स्टार्ट करप त्याच्या खातीर मुखार वचपा खातीर प्रोत्साहन दिवपा लागून ह्या अर्थसंकल्पान भितर मत्स्य संपदा योजनेच्या मार्फत एक दिल्ली आसा ती आमकां गोंया खातीर तातूंत भितर अनेक बाकीच्यो खुबश्यो गजाली आसात म्हणजे सीमा आसा जाल्यार गणपती दिदी बायलां खातीर आसा तांकां मार्केटिंगाक मेळप 10,000 रुपया कोटी घातिल्ले एमएसएमईचे मार्केटिंग आसतले त्या भायर
सरकारान लाख कोटीची तरतूद जे पायाभूत सुविधा केल्ली आसा हे सगळे विकसीत भारताचे स्वप्न फुडें व्हरपाक लागून केल्ले आसा. तातूंत भितर आनी गजाली ज्यो आसा टॅक्साचे परिणाम जे तातूंत भितर आमचे बरोबर जे प्रकार आसा ते व्यवस्थितपणे बाजू मांडटले, पण त्याच बरोबर मॅन्युफॅक्चरिंग हाजे भितर नवे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून ज्यो जितले वेगवेगळ्यो सुविधा आनी लेबर इंटेन्सिव्ह नव्यो हे केले प्रोग्राम तयार केल्लो आसा तो मुद्दाम आमकां लॉंग टर्माचेर फुडें वचपाक लागून आमकां बऱ्याक पडटा. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.